integrity of this tournament is this club is bringing all the professions at one stage where we meet one another. We are getting opportunity to know each other. So I am very much thankful for Nurani Sports Club for organizing this cricket tournament. And this is the second year they are organizing this. So this is a great job by Nurani, and I am wishing them best of luck in future. Nurani Sport Cultural Club, and thanks to Rizwan bhai for giving me the opportunity to be as a guest. आणि खरंच आहे सेकंड टाइम जो क्रिकेट टोर्नामेंट जो घडटा वास्को खातीर आनी एक बरो टोर्नामेंट हो सगळे जाण जे आमचे कर्मचारी खंयचे अधिकारी आसूं जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसूं नाजाल्यार पॉलिटिशियन सगळे एकत्र मेळून आमी हो टोर्नामेंट सारको बरो धूम धडाक्यान आमी 2 दिसांचो खेळटा. आनी हो एकूच वर्सान एक फावटी आसता जाल्यार आमी सगळे जाण जे आमी कामा पुरती सगळे जाण मेळटा, पूण ह्या दिसा आमी फ्रेंडली वास्कोकार म्हणून आमी मेळटले आनी एक बऱ्या भशेन टोर्नामेंट घडटलो अशीच हांव आशा बाळगता. आनी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा, सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जाल्ले हांगा म्हणून तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा. आनी असोच नुरानी स्पोर्ट्स क्लबान असोच कार्यक्रम असोच टोर्नामेंट घडोवन हाडचो आनी आमकांय खंय तरी आमी आतां रिटायरमेंट जावन खंय खेळना पूण एक खंय तरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा वा आमकां एक ह्या टायमाचेर खेळोंक पासून मेळटा म्हणून तेंचे देव बरें करूं. पयलीं स्वादी हांव नुरानी स्पोर्ट्स क्लबाचें अभिनंदन करता. खंयचें ऑर्गनायजेशन 38 to 48 सांबाळून टिकोवपाक व्हेरी डिफिकल्ट आयज तेंच्यांनी दवरलेलें आसा. आनी शेकीत आमचो रिजवान जो प्रेसिडेंट आसा, शेकीत आतां 4 वर्सां तो प्रेसिडेंट आसा. आनी हे तेणी लास्ट इयरूच तेणी स्टार्ट केली. खंयसर एक कॉन्सेप्ट केलो की सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर, पुलीस डिपार्टमेंट, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, म्युनिसिपल कावन्सिलर्स, एक्स कावन्सिलर्स, रवींद्र भवन हांकां क्लब करपाचो आनी एक टोर्नामेंट ऑर्गनायज करपाचो. लास्ट टायम जेन्ना केलो पळय तेन्ना निकती देट वॉज स्टार्ट, इट वॉज रियली गूड. पूण ते ह्या फावटी हे फावट तेंणी आनीक बरो केलेलो आसा. हेतून कशें दिसता की तेंच्यांनी जे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आनी म्युनिसिपालिटी कावन्सिलर्स किंवा डिपार्टमेंट एक केलेले सोडून दी, पूण जे गेस्ट सुद्दां तेणी केलेले, ऑल पार्टीज एकटे केलेले, काँग्रेस म्हण, BJP म्हण, इंडिपेंडंट म्हण, तांकां तेणी एक केलेले आसा. म्हणजे खरोखर तेंच्यांनी स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट तेंचे कडेन आसा. ते सगळे जे स्पोर्टीव पळयता. आयज तुमकां एक सांगूंक सोदता, आमचे कावन्सिलर आमी पळय आमकां फिगर तुमकां पळोवंक कळटलें पोट खंय पावला. जेन्ना नुरानी स्पोर्ट्स क्लब आमकां 1-1.5 म्हयन्या पयलीं सांगलें की आमचो टोर्नामेंट आसतलो म्हणून आमी सगळे जाण फिटनेस करपाक लागून क्रिकेट खेळपाक एवरी संडे आमी बुटेपट ग्रावंडाचेर खेळटा. कित्याक लागून खेळटा म्हणजे एके वाटेन आमकां जो फीट दवरपाचो ह्या नुरानी स्पोर्ट्स क्लबान दवरलेल्या खरोखर तांकां एप्रिशिएट करता. आनी हेच्या फुडें तेंच्यांनी हेच्यावन बरो ग्रँड करचो. कित्याक खंयचो समज चेअरमॅन चेंज, प्रेसिडेंट चेंज जालो जाल्यार ह्या स्पोर्ट्स क्लबान हो टोर्नामेंट स्टॉप करप ना. समज स्टॉप केलो जाल्यार हांव रेडी आहा हायजॅक करपाक, हांव सुद्दां करपाक रेडी आसलो टोर्नामेंट. कित्याक तेंच्यांनी खरोखर बरो केल्लो आसा. हांव तांकां परत आनीक एप्रिशिएट करता. दिपका कडसून तांकां कितें हेल्प जाय हांव तांकां सगळ्यांत आसता. नुरानी स्पोर्ट्स क्लबाक पयले फर्स्ट ऑफ ऑल हांव एप्रिशिएट करता आनी कॉंग्रेच्युलेट करता की तेंच्यांनी जो कॉन्सेप्ट लास्ट इयर स्टार्ट केल्लो, ब्रिंगींग एवरीबडी टुगेदर, म्हणजे युनिटी इन डायवर्सिटी करपा खातीर जो प्रयत्न केल्लो तो म्हाका दिसता खंय तरी यशस्वी जाता, सक्सेसफूल जाता. ब्रिंगींग एंटायर मर्मुगांव तालुका, ऑल एडमिनिस्ट्रेटीव पीपल, मागीर प्रोफेशनल्स हाडपाक सगळ्यांक लागीं करता पळय. अशी संदी केन्ना मेळना सगळ्यांक एकठांय जावपाची. तो एक गॅदरींग जावन आसा. तो स्पोर्ट्समॅन मागीर पूण एक गॅदरींग आनी स्पोर्ट्समॅनशिपीन सगळे एकामेका वांगडा रिलेशनशीप बिल्डअप करपाक एक संदी आहा. वी should take advantage, and definitely I appreciate the efforts, and they should continue this type of system so that we all stay together besides political differences and other differences. नुरानी स्पोर्ट्स क्लबाक कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी एक्चुअली हो नुरानी स्पोर्ट्स क्लबान जो टोर्नामेंट ऑर्गनायज केला एक्चुअली हो मिक्सचर. म्हाका दिसता सगळे पॉलिटिशियन, सगळे डिपार्टमेंटां एक जाता आनी खंय तरी मजे खातीर खेळटा आनी एंटरटेनमेंटा खातीर खेळटा. आनी खंय तरी आमचे कलीग जावं, आमचो चेअरपर्सन जावं, नजीरबाई जावं, खंय तरी हो इश्यू येयला पळय तो एक्चुअली हो प्लॅटफॉर्म न्हू. हांव सांगूंक सोदता की आमी एक 2 दीस बरें एन्जॉय करया, 2 दीस खंय तरी एकामेका वांगडा मस्ती मजा करया. आनी जेन्ना प्लॅटफॉर्म येतलो पॉलिटिकल उलोवपाक तेन्ना खंय तरी प्लॅटफॉर्मार ते उलोवंक जाता. आनी नुरानी स्पोर्ट्स क्लबाक खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी खरेंच हो क्लब आसा पळय सगळ्यांक एक घेवन चलता. आनी हांव तांकां फुडें फ्युचराकूय ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा.